म्हाका एक सांग, जेन्ना एक आमदार जो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी तो खंय तरी फेल जाता, एक डिपार्टमेंट जे PWD म्हणटा तें फेल जाता, जाल्यार इतलीं फेल जाता तरी मागीर लोकां कडेन ऑप्शन कितें आसता तें तूं सांग म्हाका. आतां काय ना, आतां पुलिसांक आपोवन पुलिसांक सांगपाचें बाबा ह्या जाग्यार तुमी कितें तरी सेफ्टी हाडा ना, तुमी रावा ह्या जाग्यार, ह्या ट्राफीक लोकांचे एक्सिडेंट मातशें उणें जावपा खातीर. कित्याक ही जबाबदारी कोणाची, एक आमदाराची ही जबाबदारी आसा PWDची. ते सगळेच फेल जाल्ले आसा, जाल्यार लास्ट ऑप्शन कांयच ना, एकूच ऑप्शन म्हणटा पुलिसांक आपोवपाचें आनी सांगपाचें सो ही परिस्थिती जाल्ली आसा, मातशें तुमी तुमचे सेफ्टी सांबाळा. पूण तितली जबाबदारी खंय तरी कलेक्टराची जावं डेप्युटी कलेक्टराची आसा काय ना? आसा म्हणजे ते फेल जाल्ले आसा, सगळे फेल जाल्ले आसा. कित्याक जग बरो लोकांक खबर आहा, गोंय बरो लोकांक खबर आसा की रस्त्याचे इश्यू कितले पावले आसा ते आनी रस्त्याची परिस्थिती कितली भयंकर जाल्ली आसा ती. बरं, आतां तुमी पुलिसांचें आपोवन सांगपाचें अशें म्हणलें, पूण खंय तरी हें तुमी एक डेलिगेशन जावं कितें तरी एक लेटर घेवन तुमी पोलीस स्टेशनार समज गेले जाल्यार खंय तरी तेंचेर FIR जाता, जाल्यार तेंचो आवाज दामपाचो प्रयत्न जाता, तेजेर तुमचें कितें मत आसा? हें कितें तेमी आमच्या लोकांचो आवाज म्हणटा तो बंद करपाक तेमी ट्राय करतात. हे FIR भिवप म्हणल्यार लोकांक भिवप, हे हेमकां भिवयतले आनी तोंड धाकतले, पूण अशें ना. ते आतां सगळो लोक शिकलो आहा, आतां कोणूच भिना. कित्याक सगळे लोक आमचे गोंयकारचो भुरगे तरणाटे भुरग्यांक बरें शिकप आसा आनी ते जाणा कितें केल्यार कितें जाता ते. हे पयले लोकांक भिवयताले, लोकांक मारपाचे विरपाचे पयले जाताले ते. आतां गोंयकार भियेना, कित्याक लोकांचे पासेस पिड्यार जाल्ले आसा. नाजाल्यार असं इतलेंच आसा कित्याक आमी रस्त्यार पळोवन मारपाचे काय कितें, ही परिस्थिती नाका म्हणून लोक आतां उलयता. सेम इशू रस्त्याक लागून एक सांग्यार असो एक इशू जालो, खंय तरी एक मनशान तो आवाज केलो तेजेर खंय FIR जाली. एक जर्नलिस्ट तो तेणी खंय तरी आवाज केलो, बाबा तें सत्य आसता तें दाखयलें, तेजेर खंय FIR जाली. म्हणजे हेजेर हें कोणाचो खंय तरी आवाज दामपाचो प्रयत्न चालू असो दिसता तुमकां? एक्झॅक्टली सांगला तुका, तें सांगला आमचो लोकांचो आवाज, सामान्य लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न केल्लो आसा ह्या सरकारान आनी मिडियाचेर रिपोर्टरांचेर. ज्या टायमार FIR जावप हें मूर्खपण जावन आसा. हे मूर्खपण हे खंय तरी भियेला, ते तांचे भाण फुटता, ते तांचे एक्सपोज जाता. त्या कारणान लोकांनी ज्या टायमार रिपोर्टरांचेर तुम्ही FIR करता, त्या डेमोक्रेसी म्हणटा तें खून उरल्या, फ्रिडम म्हणटा तें खून उरल्या, फ्रिडम ऑफ स्पीच खून उरल्या. हे म्हाका जाप दिवपाक जाय. अरे लोकांचेर कोण आवाज काडला, लोक आपणाचे स्वता पासून झगडना, आख्या गांवच्या लोकांच्या पासून झगडटा. ह्या जाग्यार लोक पडून मोडटा, आमच्या जिवाच्या वयल्यान लोक झगडटा, लोक झगडटा. खंय तरी त्या दिसा एक सांग्यार एक इन्सिडंट जालो आनी खंय तरी DGPन जावं CMन एक स्टेटमेंट काडलो की आपूण टॉलरेट करपाना म्हणून. पूण जेन्ना हे रस्त्याचेर एक समज कोण पडटा, एक मरता, तेन्ना CM आनी DGP कितें एक्शन घेयना, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय आतां फूल सुवातेर फकत लोक आवाज काडटा, तेजेर एक्शन घेवचे सुवातेर CMन पयलें एक्शन घेवपाक जाय. जे कितें लोक कित्याक लोक आवाज काडटा, लोक कित्याक घोशणा करता, लोक कित्याक आंदोलन करता, हे जे वय तेणे जे लोकांचे प्रश्न आसा ताका जाप दिवन ते उत्तर दिवन ते प्रॉपर लोकांचे मांडपाक जाय. आनी त्या लोकांची जर कामां केली जाल्यार लोक कित्याक आवाज काडटलो, लोक कित्याक हें करतलो. आनी तुमी FIR कित्याक करतले, दॅट मीन्स तुमकां करपाकूच नाका, कित्याक तुमी लोकांचे पडलेले ना, तुमकां पडलेले ना. तुमी वता जो लोक आवाज काडले की FIR कर, त्या दादागिरी हुकुमशाही चलयली आसा गोंया भितर. सो तुमी मागता की हें जें कितें इन्सिडंट घडटा, जे FIR जें कितें जालां जावं कितें जालां, हेजें क्लियर इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय. सरकारान दोनी बाजू पळोवपा जाय. नाजाल्यार कितें. आनी आतां आमी आवाज काडटा, आमी कितें म्हणजे घर हें प्रॉपर्टी, ही सरकार पब्लीक प्रॉपर्टी, ह्या सरकारान एक जबाबदारी घेता, मिनिस्ट्री म्हणून गेल्ली आहा, एक डिपार्टमेंट म्हणून ते कितें आहा तरी ही आमी प्रायवेट प्रॉपर्टी हांवें झगडपाक ह्या लोकांच्या बसप मरे, त्या कुडचडकारा बसप मरे, हे आमच्या घर आतां मडगांवच्या केपेच्या हिंगा सांग्याच्या येता, हे लोकांच्या बद्दल आमी आवाज काडटा मरे. सकाळच्या फुडें एकली बायल ह्या जाग्यार ह्या खड्ड्या भितर पडली, ती बायल स्कीड जाली, देवाच्या कडे पडली ना, पूण पडपाचें आसलें, तेच्या बरोबर जायते भुरगे आसले, पूण देवाच्या कडे ती सलवार जाली. कितें इतले टीप आसा त्या पुलिसांक हांवें फोन केल्लो, तांकां दाखयला हांवें स्पेशली दाखयला कितले टीप आसा पळय ते. आनी तांकां इतलेंच हांवें सांगलां, मागणें केला की मातशें तुमी जे तरी कायद्यान तुमचे जे कायदा आसा त्या कायद्याच्या थ्रू कोणाचेर FIR करपाचें आसा, कितें एक्शन घेवपाचें अशें जातलें बेगीन घेवचें म्हणून. आतां तुमकां पोलीस आपोवपाची कित्याक तुमचेर गरज पडली तुमकां? ना आनी करता कितें, आमकां आवाज आयकतलो कोण. आमी रस्त्यार बसले, आमी व्हडले व्हडले ह्या जाग्यार आंदोलनां केलीं. रस्त्यार हांव बसलो, थोडे हांव कापड बसलो रस्त्यार, एक हातात पट्टी पासून घेवन. आनी कित्याक तें आमच्यान जायना आसलें, कित्याक हाडदिसांनी एकली केपेचो एकली कपल्सां ती कपल्सां आनी ती प्रेग्नंट जाली बायल, आनी ती दोतोरागेर वयताली हॉस्पिटलान. एक हॉस्पिटल आहा भुरग्यांक त्या जाग्यार ती वयताली प्रेग्नंट बायल, आनी त्या जाग्यार तो म्हणपाक म्हाका स्पेशली डॉक्टरान सांगलां चड येवदान ट्रॅवल जावप ना. कित्याक लागून ट्रॅवल जावप ना, कित्याक इतले खड्डे आसा, ताका तो भुरग्यांकूय भितरले आसा जेवपाक लागले. ही परिस्थिती पावली आसा इतल्या प्रेग्नंट बायलांक जावं पुरो थोड्या दादल्यांक चड पयस ट्रॅवल करता ताच्या घोड्या हुडकून लावल्या कारणान तांच्या हाटल्याचे बॅकबोनाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हे लोकांचे हेल्थाचे इश्यू वयल्यान ते सोडूच खबर. दुसरें म्हणल्यार लोक एक्सिडेंट जावन कितलेशे पडलेले आसा आनी कितलेशे गेले त्या वर्सा केसीस इतले जाल्ले आसा, पूण ह्या सरकाराक मात पडून गेल्ले ना. कोणूच हेजेर जबाबदारी घेयना, PWD घेयना, MLA घेयना ना. म्हळ्यार आमचे आतां कलेक्टराकूय खबर जाल्ले आसा, पूण कोणूच हिंगा येवन पळयतलो आनी कितें